तितलेंच न्हय, कुटुंब गोड आसत जाल्यार भुरगीं बरे भाशेन वाडटात आनी कुटुंबांनी आपोवणूय उपजतात. कित्याक देव जिवीत तूं आसता आनी देवाचें आसणें आसा म्हूण तें दिसून येता. आनी तिसरें म्हळ्यार आमचे देखीवन जिविता उद्देशी कुटुंब जावंक पावतात खरेपणी देखीवंत मिसियोनरी शिसांचें कुटुंब. आमचें कुटुंब जावंक पावतात खरेपणी देखीवंत मिसियोनार शिसांचें कुटुंब. आनी भाशेन आमी म्हणूं येता जी आज्ञा जेजून आमकां दिल्या ती आज्ञा प्रमाणे आमी जिवंक पावता. भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराचेर आमी नदर मारली जाल्यार ताचें जिवीत तसलेंच. कुटुंबांत तो जियेलो, कुटुंबांतलीं तत्वां ताणें आपणायली, पूण जेन्ना तो वाट चुकलो तेन्ना भाग्यवंत इनासान ताची निगा घेतली आनी त्या उपरांत ताचें मन बदल्लें. तेन्ना ताणें एक व्हड पवित्र सभा आमच्या भारतांत आशेंत घडोवन हाडली. एक व्हड कुटुंब ताणें घडोवन हाडलो, आमची निगा ताणें घेतली आनी त्या पासत आमी ताका आयज मान दिता. म्हणटच आमचें कुटुंब जावन दी देखीवंत कुटुंब मारे जुजेच्या कुटुंबा सारकें. आनी जेन्ना आमी आमचें कुटुंबाची कुटुंबीक जिवीत एकामेकाच्या मोगान, एकचारान, एकामेकाचे सेवेन, दुसऱ्यांचे सेवेन जियेता हांव तेन्ना खरेपणी आमी आंकवार मारे आनी जुजेच्या कुटुंबा भाशेन आमचें कुटुंब करूंक पावतले आनी आमचें कुटुंब जातलें देखीवंत कुटुंब. आमचे सरभोंवती आमी म्हणूं येता खरेपणी आमी मिशनरी डिसायपल्स जेजूचे जावंक पावतल्या. इस्कुर्पा आमकां फावो कर आनी आमचें कुटुंब अदीक अदीक गोट तिरावन दवरलें जावं.